आज हो व्हिडिओ काडपाचो एकूच ध्येय आसा की हे जो जागो आसा आनी हे जो रस्तो तुमकां दिसता तो जावन आसा वार्ड नंबर 2 जाचे पंच जावन आसा हांव राखी नायक। आनी आज हो जो रस्तो आज निवळ जाल्लो आसा, जे बुश कटिंग जाल्लें आसा, हें फक्त हांवें केलां म्हजें हें मोठेपण किंवा हें दाखोवपा खातीर न्ही। सो हाजेर एक सांगपाक की 15 दीस पयलीं म्हजेर एक ग्रामपंचायती भितर वचून एक कंप्लेन जाली की राखी नायकान जे बुश कटिंगा खातीर जे पयशे येता ते पयशे घेतल्यात आनी ते पयशे घेवन बुश कटिंग करनासतना पयशांचें करप्शन केलां। सो आज इतलेंच सांगपाक सोदता, राखी नायक वार्डा भितर जेन्ना पंच म्हणून आसा, जेन्ना वार्डाची कशी जबाबदारी वार्ड कसो दवरचो हे राखीक पूर्ण खबर आसा। बुश कटिंग हे पावसाक करप तितले करपाक जायना, कित्याक परत परत ते बुश वाडटाले। सो जेन्ना दिवाळेचो टायम आयलो तेन्ना हांवें पयशे पंचायती कडल्यान घेतले बुश कटिंगाक, पूण त्या वेळार सुद्दां बुश कटिंग करून थोडे दिसांनी अशें जालें की परत वादळ आयलें आनी पावस इतलो पडलो। सो ताजे खातीर पर्पजली जे म्हजे मानाय आसा तांकां हांवें सांगलें मातशें हॉल्ट करा, कित्याक फक्त करपा जाय म्हणून करप हो उद्देश म्हजो न्ही, कारण ते बुश कटिंग करून तर रस्त्याची रुंदाय जावपा जाय, लोकांक येते वत्याक ते बरें पडपा, तशें दोन जर गाडयो जर पासार जाता तांकां ती वे एक्सेस मेळपाक जाय, हें म्हजें प्रामाणीक मत। सो ताका लागून जे हांवें हॉल्ट घेतलो हातूंत थोड्यांनी संदी साधली, जे तांचे गांवांक भितर जो बंधन पुरुषाची जी जात्रा आशिल्ली त्या निमतान तांणी गांवच्या लोकांक गुमराह केले की पळय आमी जो आमचो जात्रे खातीर जो रस्तो निवळ करतालो हाजे पयशे पंचायती सरपंचा दिले, पंचा दिल्या आनी पंचान ते पयशे घेवन खाल्यात आनी आमचे रस्तो निवळ केलो ना। प्लस ताणें ग्रामसभेकूय येवन विशय मांडलो। म्हणून आज एक म्हण आसा, हाती चलत अपनी चाल कुत्रे भोके हजार, अशे कुत्रे हजार भोगतात, पूण म्हाका पर्व ना, कित्याक जे हांवें कमिटमेंट दिल्ले जसो पावस सोंपलो हांवें म्हजे मानाय घाले। आनी आज तुमी पळोवपाक शकता की वार्ड नंबर 2 भितर एंड टू एंड ज्या कडेन आमगे हे रस्तो आसा हें आसा आनी आमच्या दोळ्या मुखार दिला थंय आमी हे बुश कटिंग केलां। फक्त बुश कटिंग न्ही, तर सायडीची झाडां आसा जी रस्त्यार आयल्या वळेची ती सुद्दां ट्रीम करून आमी रस्ते ओपन करून दिल्ले आसा, जे ह्या बुश कटिंगा भितर येनात, पूण आमी केल्ले आसा, कित्याक आमचें प्रामाणीक मत आसा एक गांवांक जर लोक वता जाल्यार लोकांक ही रहदारी करपाक हें आसचें। आनी दुसरी गजाल, जेन्ना अशें इवन आमचे हांगा धार्मीक जेन्ना उत्सव जातात तेन्ना आमी स्वता त्या लोकांक मदत करपा खातीर ते रस्ते निवळ करतात, ताजे पयशे आमी केन्नाच पंचायती कडल्यान मागनात। सो ह्या मनशांक जर तर तांच्या गांवांक जर जात्रा आशिल्ल्यान तांकां रस्ते निवळ करपाक जाय आशिल्ले, तांणी सरळ येवन पंचा कडेन सांगपाचें आशिल्लें की आमकां आमची जात्रा आसा, आमकां तो रस्तो निवळ करपाक जाय। आनी हें इंटिमेशन दिवन सुद्दां तुमचो जर त्या वेळाची तात्पुरती वेवस्था हांवें केली ना जाल्यार तुमी उलोवपाक जाय आशिल्ली, पूण ह्या मनशान ह्या लोकांक गुमराह केलें। हाज्या इतलेंच सांगता, देव आसा तो बंधन पुरुशूय आसा। सो बंधन पुरुश हें सगळें पळयता आनी ताकाय खबर आसा सत्य कितें आसा। दुसरी गजाल, आज जे हे लोक करप्शन म्हणटात आनी राखीची नायकाचे जे करप्शन सोदपाक भोंवता तांकां हांव इतलेंच सांगता की 2 वर्सां पयलीं जी तुमचेर कंप्लेन जाल्ली आसा, जे बोगस आरोग्य धाम तुमी केलें आनी तातूंत भितर बोगस डॉक्टर हाडून एक्सपायरी जाल्ली वखदां हाडून दिली, जाचे कांय लायसन ना, विदावट लायसन विदावट ते डॉक्टर्स हाडले, लोकांक तपासले आनी ती लोकांचे जीव घेवन तुमी तो खेळ केलो आनी तातूंतल्यान जे लाखांनी पयशे तुमी जोडले, जे तुमी 17,000 पेशंट तपासले, पर पेशंट तुमी 400 ते 500 रुपये घेतले, हाजो हिशोब तुमी आज म्हणल्यार दिले ना। सो आज हें करप्शन केन्ना तुमी सांगतले? सो आज आपली धापलां आनी दुसऱ्याची उक्ती करता अशें जायना। आनी गांवच्या लोकांकूय सांगता, जरी तर तुमकां दिसत की हे लोक आज सांगता आसत पळय आमी कांय करूं ना, हांच्यो रितसर कंप्लेनी सांगे पुलीस स्टेशन, FDA, ज्या मेडिकल एसोसिएशन हाजे कडेन होल्ट मारून आसा, जे सांग्या वयले रिंग मास्टर बायजुआन आसा ताज्या आधारान आज हॉल्ट आसा आनी ताजो वापर हे करतात आमकां बरें दाखोवपाक। सो आमी भिनात आनी एक सांगता, रायट टायमार रायट एक्ट जातलो। सगळे पेपर रायट टू इन्फॉर्मेशनांतल्यान घेवपाचे आनी जाचे काय सगळे पुरावे हे राखी नायकान आमी ते ऑलरेडी कलेक्ट करून दवरल्या, आमी फक्त रावल्या रायट टायमार। आनी जो मनीस आज व्हडले हातून उलयता ताका हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, ज्या डिस्ट्रिक्ट कोर्टा भितर 3-4 डेटी बदलल्यो घेतल्यो, टायम घेतला रिप्लाय दिवपाक,
ज्या कंप्लेनीचेर सांगताले की आमकां ST नांवाचेर बदनाम केल्या. सो आज जेन्ना तांकां विचारले पुरावे दी, तेन्ना पुरावे ना प्लस 5-6 रिप्लाया खातीर टायमार टायम काडटात. सो हातूंतल्यान कळटा हे मनीस कितले फटींग आनी हे कितले संदी साधू. पूण एक सांगता, ज्या सामकारा तूं रावता थंय तो दत्ता आसा, तो सगळें पळयता, तो अंतर्यामी. तोच तुका दाखयतलो की कितें तें. ज्या लोकांची तुवें इतले ज्या जिवार खेळा, वक्तबाजी एक्सपायरी डेट दिवन ते पयशे बऱ्या पचपाना. डबल बांद, तिबल बांद, चौपल बिल्डींग बांद, सुखी केन्ना जावपाना. हें तुका उतर राखी नायकाचें.